नमस्कार, म्हजें नांव रजत नायक. सध्या आमी आसा म्हापसा कासारवाडा खोर्लीम म्हापसा. सो आमी वार्षिक पद्दतीन हांगासर आतां हे 4थें वर्स आमचें सेंटाक्लॉजांनी क्रीप केल्लेली आसा. येदो व्हडलो सेंटाक्लॉज आमकां करतना सुद्दां एकदां तो तुटलो, तो परत आमी सगळो रिबिल्ड करून एक 3 वरां भितर आमी तो वयर उबो केला. आनी हे आतां आमचें 4थें वर्स. हे आमचे क्लब आर्टिशनच्या वतीन आमी तुमकां मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर इन एडवान्स तुमकां विश करता. आनी जशें तुमी पळयला हो येदो व्हडलो सेंटाक्लॉज आनी क्रीप आमचो जो मेन आसा हितून जो हे करपी सगळे जो म्हणटा तो आमचो धीरज नायक. हो फूल आमकां गायड करता, म्हणजे कशें कितें करपाचें, कितें चुकलो सुद्दां जाल्यार तो गायड करता. तेजे हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी हो आमचो जो सेंटाक्लॉज आनी क्रीप आहा तो जानेवारी 6 तारखेर हयसर आसतलो. त्या भितून तुमी मातशें येवन आमचें पळोवन घेवचें. आमी इतकी जी मेहनत केला हेज्या फाटल्यान आमकां भुरगे 20 जाण आसता आमच्या ग्रुपान, ते आमकां हेल्प करता. वार्षिक भुरगे कामाक वयता, रातचे येवन सामके 6-7 दीस जाल्यार आमी नायट मारता आनी काम केलां. आनी आमचें लोकेशन जावन दोस ग्रावंड नियर सेंट सेबेस्टियन चॅपेल, खोर्लीम, म्हापसा. नमस्कार, हांव नीरज नायक. आमी आतां आहा दोस ग्रावंड कासारवाडा आनी आमी हे सगळे भुरगे आर्टिशन्स क्लब आमी सगळ्यांनी मेळोन हो येदो व्हडलो सेंटाक्लॉज आनी हो क्रीप तुमकां दिसता तो केल्लो आसा. भुरग्यांनी सगळ्यांनी रात दीस मेहनत घेवन हे सगळे काम केल्लेले आसा आनी तुमी पळोवंक शकता काय बऱ्या भशेन आमी सगळे प्रेजेंट केल्लेले आहा तुमकां. हितून सगळ्या भुरग्यांनी हातभार लायिल्लो आसा आनी आमचो एक मेन मनीस असो अमय कोरगांवकर जो आमच्या वांगडा सद्या ना. तो आमकां सदांच हेल्प करतालो, जावं नरकासूर जावं क्रिसमसा कडेन तेजो सदांच आमकां हातभार आसतालो. आयज तो आमच्या वांगडा ना म्हणून आमकां खूब दुख्ख जाता. आमकां हे सगळे क्रीप जावं सेंटाक्लॉज हे सगळे करपा फाटल्यान आमकां सपोर्ट हो आमचो ऑलड्रीन डिकुना हेणें केल्लेलो आसा. ताका हांव थँक्यू म्हणटा की तेणेन आमकां सपोर्ट करून आमी हे सगळे करपाक पावले. की तेंच्यांनी हांगासर दोस ग्रावंडाचेर येवन सगळ्यांनी आमची मेहनत पळोवन आमकां एप्रिशिएट करपाचें. हांव आर्टिशन्स क्लबा कडल्यान सगळ्यांका मेरी क्रिसमस एंड हॅपी न्यू इयर विश करता. आनी आमी हो क्रीप केल्लो आसा आनी सेंटाक्लॉज जो जावन आसा लिब्रा कॉम्प्युटर्सा कडल्यान तुमी सरळ भितर येयले की तुमकां सेंट सेबेस्टियन चॅपल मेळटा आनी थंय ग्रावंड आसा, दोस ग्रावंड म्हणून फामाद आसा. थंयसर तुमकां हो गोठो आनी क्रीप पळोवपाक मेळटलो. आनी म्हाका दिसना आमी म्हापसान तरी येदो व्हडलो सेंटाक्लॉज कोणें केला आसतलो. आमी गेली 4 वर्सां, हे आमचें 4थें वर्स आमी हो गोठो आनी सेंटाक्लॉज हांगासर करता. सो हांव मागता की सगळ्यांनी पळोवपाक येवचें हांगासर दोस ग्रावंडाचेर. आनी हो तुमकां 6 तारीख जायसर तुमकां हांगासर गोठो आनी सेंटाक्लॉज पळोवपाक मेळटलो. थँक्यू. हो जो फूल गोट्याचो सेटअप तुमकां दिसता पळय तो आमी सगळो इको फ्रेंडली मटेरियल जशें की साक, पेपर, मागीर सगळे चडशे मॅक्सिमम आमकां जाता तितले इको फ्रेंडली मटेरियल यूज करून केल्लो आसा. भुरग्यांनी हांगासर खूब मेहनत घेवन सगळे फूल सेटअप तुमकां काय बरो दिसता तो करून घेतलेलो आसा.